कितें करपा आनी आमी हय सी पयले सुवातेर हांवें एक व्हिडिओ पळयलो एंड इट हॅपन टू बी इन बोगमाळो की हांगा फ्लडिंग जालां आनी ते व्हिडिओनूय दाखयता की तांच्या टॉयलेटान कॉमोडांच्यान उदक येता देन दॅट इज समथींग व्हेरी सिरियस. सो आमी आयले हांगा चॅक करपाक. आमचे बरोबर आमचो एक्स जिल्ला मेंबर एक्स सरपंच बाब गोपी आसा, दोगूय आयले आमी पळोवपाक हें. आनी वी मेट द फॅमिलीज ज्यो हांगा आसा अफेक्टेड फॅमिलीज. नाव जेन्ना आमी इन्स्पेक्ट केलें वेन देर इज हेवी रेन्स सगळें उदक सकयल येता. नाव फ्यू इयर्स बॅक हें उदक सगळें व्हांवून वेतालें. वी कॅन सी दॅट वी हॅव ट्रेस्ड आउट द ड्रेनेज. बट वॉट हॅज हॅपन्ड इज सम ओपन स्पेसान कितें कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा. नाव दॅट हॅज ब्लॉक्ड द नॅचरल फ्लो ऑफ द रेन वॉटर, द ड्रेनेज. आनी सगळें उदक आतां हांगा भरलां. नाव देर आर टू थिंग्स टू दॅट. वन इज it has become very slippery, it has become flooded, people are finding difficult तातूंतल्यान चलपाक. बायल मनशां आसा, चेडवां आसा, भुरगीं आसा, इस्कॉलाक कॉलेजीक वता. दुसरें म्हळ्यार हांगा उदक सगळें आतां फ्लडीड स्टॅग्नंट वॉटर जाल्लें आसा एंड दॅट इज गिवींग रायज टू डेंगू. सो वी हॅव दीस बॉय हू हॅड ऑलरेडी बीन अफेक्टेड बाय डेंगू. सो we will be taking up the matter with the concerned authorities including health services for taking measures against dengue or spread of dengue. And I will be talking to the administration. We have to find a permanent solution. A temporary solution upkarna. And next time I want to tell administration ashe kite bantat, just out of to create some vote bank or pleasing this, we should avoid. Then we end up with this problem. We have to have a vision, long-term planning. So we will speak to the concerned authorities how to find a solution. 2-3 solutions we have found out. ते आमचे तांचे फुडल्यान दवरतले आनी तांचे कडेन जर बेटर solution आसा then we will adopt that solution. Captain, we hear that you already spoken to the South Goa collector about the issue. Is that correct? Yeah, today morning I personally spoke to South Goa collector आनी ताका सांगले हांव जाण आख्खे गोंयभर there is a deluge, I will say. फ्लडिंग जाला सगळ्याक, लोकांक खूब अफेक्ट जाल्लो आसा. खंय लँडस्लायड जाल्ली आसा, फोंड्या लँडस्लायड जाल्ली आसा, खंय घरां कोसळ्ळीं, दुर्गां कोसळ्ळीं. सो ही इमिजिएटली swung into action. Then the additional collector got in touch with me. आणि their respective deputy collectors and mamladar in each taluka are on the job. आणि तांणी सांगलां खंय कितें assistance जाय, they are there to provide the assistance. सो तांकां आमी डिस्टर्ब करूंक सोदिनाशिल्ले. दे मस्ट बी ऑन द जॉब. तो आमी स्वता हांगा आयले टू सी एंड ऑल्सो टू एप्रिशिएट बाबा हें असले प्रॉब्लेम, हाऊ कॅन वी हेल्प. हें दुसऱ्याय कडेन जालां आसतलें. सो अशें करून वी वील टेल द पीपल हॅव पेशन्स, लेट्स ट्राय एंड फायंड अ सोल्युशन. गोपी बाबा आयज हांगा साऊथ गोवाचे MP आयिल्ले आसा आनी तूं एक बोगमाळो फॉर्मर जिल्हा पंच मेंबर आसा. कितें सांगूंक सोदता सर आयज सिट्युएशनाचेर? आयज आमचे बाब ज्योती म्हणटा तेंच्या घराक उदक गेलें, तेजे सायडीक आहा तेंच्याय घराक उदक गेलें. जायतो सो टायम हो इशू तांकां वर्सान वर्स फेस करपा पडटा. सो घरां उदक येयलें म्हणटकीर तांकां प्रॉब्लम उदक न्हिदपाक बिदपाक सगळें तांकां जेवपाक खावपाक जाय तशें. रातीचे कोणा फोन करीत आसता ते आनी आमकां मातशें हेल्प करा. सो आमी उठोन धांवोन येता हेल्प करपाक. पूण येयले जाल्यार उदकाक हांगा कितें करपाक जाता, कोणाच्यान कांय करूंक जायना कित्याक पावस इतलो जाल्लो आसा. पूण प्रॉब्लम कितें, जेन्ना पंचायतीन जे डेव्हलपमेंट करता आसतना ओपन स्पेस भाटकारान सोडलेले आसतना तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट सारकी करूं ना. जी आतां पंचायत आहा तेंच्यांनी की तांकां हांवें लास्ट टायम म्हाजी जायती कंप्लेंट हांवें केली तांकां. हांवूय सरपंच आशिल्लो, हांवूय अशें न्हू तेजेर एगेन्स्ट उलयता. पंच आहा या सरपंच आहा या आनी कोणी आहा तेंचे एगेन्स्ट उलयना. हें डेव्हलपमेंट करपा आयलें जाल्यार बाय प्लॅनिंग करपा जाय. तेंच्यांनी कांय हेजेर एकूय स्टेप घेवना. सो पयलो सद्या हांव म्हणटालो की तेंच्यांनी तो एक टेनीस कोर्ट म्हणून ग्रावंड कसो करून दवरलेला. तेजी तेंच्यांनी बरी हायट 3 मिटर इतली उंच स्टेज अशी करून दवरलेली आहे. हें उदक जें आसा ट्रेडिशनल येता तें हांगसरल्यान एका वे आशिल्लो सारको, हो व्हाळ आशिल्लो. व्हाळांतल्यान उदक हें डायरेक्ट नेवी वयतालें, डायरेक्ट नेवी टू एअरपोर्ट टू आसत ते सायडीच्यान दर्या चिखली वयतालें. सो सगळे वाटेच्यान एका वे आसा सिस्टम. जेन्ना पंचायतीन डेव्हलपमेंट करता आसतना सिस्टम दवरूं ना ती उदक वयपाची वे वरपाची जाल्यार बुड्डी येतलीच न्हू, हें सहजीक आहा. सो पंचायतान हेजेर पळोवपा जाय न्हू बाबा कोण बुडटा कितें जाता जाल्यार. व्हिडिओ केलो तेणें, व्हिडिओ करून घातल्यार देखून तो रोखडो कितें जाता म्हळ्यार आपणें कितें करूं ना डेव्हलपमेंट म्हणून सरपंच म्हणटा. सरपंचान डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार हें अशें जावपाचें न्हू जर प्लॅनिंगाचें केलें जाल्यार.
सो हांव म्हणटा आतां कॅप्टन बाबूय आमचे येयल्ले आसा सो तेजे अंडरय जाय तशे स्कीम आसा ते स्किमी थ्रू तर एक बरो नाला बिला एक बरो डीप मारून तर हेजो सोल्युशन काडटलो जाल्यार तेज्यान सॉल्व करपा जाता सो इंजिनियरींग थ्रू तेणें हें करून हें काम करून तांकां दिवचें अशी म्हाजी मागणी आहा कॅप्टन साहेबा कडेन देव बरें करूं.